सुरुवात एक आम्ही गीत घेऊया. गीताचो अंक T47, पेज 223. Santosaciał lasami, somoroja sogliami, zolmadi soanondaco, sodaca guardeva maico. Alleluia, alleluia, amquar mai corgonuia. Alleluia, alleluia, mai corgonuia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, आज आमचे सर्गीचे मायेचे बाग्योंत आंकवार मारयेची, जेजूचे आवयची जल्माची दोबाची परब. 9 दीस आमी हे परबेक तयारी केली आनी आज आमी ही परब संभ्रमता. सायबीण माय आमची सगल्यांची मोगाची आवय आनी आमी तिची मोगाची भुरगीं. आयज तिच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया, देवाक आर्गां दिवया. कित्याक आपली आवय, आमची आवय कशी ती आमकां आमचे पासत मागता, आमचे पासत विनोदी करता आनी आमकां आपल्या गोपान बाळगून सांबाळून दवरता. आनीक तिचे परबे सोमयार तिचे भाशेन आमी तिच्या पुताक गोवाय जावंक तिकाच फुडें घालून देवाची कृपा आमकां मागुया. आनी ह्या वेळार आमचेरूच नदर घालून तिची भुरगीं आमी खरी, तरी तिचे भाशेन आमी शिवंक वावुरली नात. आमची पातकां ह्या वेळार ओळखून घेवया. आनी आमच्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागूंक बापाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो ओड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaglutko, somia kaglutko, somia kaglutko. Krista kaglutko, Krista kaglutko, Krista kaglutko. Somia kaglutko, somia kaglutko, somia kaglutko.
Sorbes fora leva sorgiceraya, sorpod veda leva bapa. Ami tukang namaskar korta, ami tukang din bahasa. Tuja tor boy boba baso, ami tukang bakanta. Somia Jesu Krista, Bapacha eklias kuda. Somia leva shere tu samsara chepa kata. Ahamshi kaglutko tu bapacha usyak bosai amche magne ay kunge kityak povi atmya sagati Deo bapache moi me Jesu Krista eklots tu povi eklots tu ishvor eklots tu pormeshvor. रातुया सायबीन माय आवय कशी आमी तिका मान दिता आनी आयचे दिसाक किरीत भाशेन आमी सगळ्या आवयांकूय मान दिता. सगळ्या आवयांच्या देण्या खातीर देवाक दिन वासुया. सगळ्या आवयां खातीर मागुया. आवयाचे देणे फावूंक जावंक ना, जी ओतरेकतात आशेतात तांचेय पासत मागया. सोडगीच्या बापा, आमच्या सोरवंडाराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणीत जाणवायेन आनी मोगान बागयोंत आंकवार मारेक तुवें जल्मा हाडली. ओ तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समरमता. तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन बाबार्थान बरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. भाग्योन पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे पोरमोणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यांत तांचे बरोबर सगल्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक पावता. हें आमी जाणव. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून केल्यांत ताणें आपलो पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक ताणें तांकां आदींच वेंचल्यांत. ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें वेंचल्यांत तांकां ताणें आपणें केलां. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्या तांकां ताणें तशेंच मोहिमेवंत केल्यांत. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा सोवे
हांव अनुदान मुरगोडटा सगळीं म्हणुया सर्वेस्परा सोवे हांव अनुदान मुरगोडटा हांव चल्या सर्वेस्परा तुज्या दोयाल मोगाचेर पातयेवन आसा तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनोद बोरीत जावन मोजें कालीस जबाब सर्वेस्परा सोवे हांव अनुदान मुरगोडटा सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायता भोवट्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तोत्रां सुरगितां गायता जबाब सर्वेस्परा सोवे हांव अनुदान मुरगोडटा उद्गाराक सगळीं उबी रावया Sorvespora, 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 soy Sorvespora, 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 soy संतोषाच्या उल्हासांनी समोरुंबया सगळीं आमी हो सोलमा दीस आनोदाचो निटयांकवार देवा मातयेचो जेसू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रामाणीकपणाच्या सुर्याक मारीन उदेसो केलो Sorvespora, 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 soy Sorvespora, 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 soy सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो माती वापर मोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Oi matuka sohomya जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताचे आवयक मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो दोरवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो देवदूतान सांगलें जुजे दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भिवू नाका कित्याक तिच्या कुसव्यान गोर्ब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो सर्वेस्परान बाकनारा वरवीं अशें सांगलोलें पळयात एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली हे उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Wakani tuka Krista प्रितीच्या बाबा भयणानो आयच्या परबेच्या सेवा धर्माचो आमी विशय घेतला तो
हो ह्या विशयाचेर आमी आयज नियाळटाव तो सायबीण माय जेजूची पयली गोवाय आमी गोवाय जावया. गोवाय विटनस हो साक्षीदार. दुसऱ्या उतरांनी गोवाय हो साक्षीदार. गोवायकी दितात ते हो साक्षी दितात ते संवसारान दोन भाशेचे आसात. पयलो फोटी गोवाय दिता तो. फोटी हो खोटी साक्षी दिता तो. दुसरो कोरी गोवाय दिता तो. कोरी साक्षी दिता तो. आमी जायते पावटी गोवाय दिल्या जावंक जाय, पूण खंयचे भाशेची दिल्या ती आमी दर एकल्यान आमकांच पळोवन नियाळचें. आमी गोवाय दिता आसतना अशें म्हणना जावंक जाय, हांवें खास म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां, हांवें खास म्हज्या कानांनी आयकलां, हांव आसलीं थंय, हांव आसलो थंय, तुज्यान ना म्हणूंक जायना. हे भाशेन आमी गोवायकी दिल्या. कास दोळ्यांनी पळयलां, कास कानांनी आयकलां, हांव आसली तुय हाजीर. कोरी गोवाय खूद दोळ्यांनी पळयता तेन्ना, खूद कानांनी आयकता तेन्ना, खूद ते गोंडेत हाजीर आसा ताका म्हणटा पयलो गोवाय ओ पयली गोवाय. हांव फोटी गोवायची खबर करी. हाजीर नासलो वा हाजीर नासली, पूण आपूण हाजीर आसलो म्हूण सांगता. आपूण उरफाटी गोवाय दिता. आयकूंक ना, पळोवंक ना, तरी आपूण वेगळेंच पळयलां, वेगळेंच आयकलां. अश्यो ह्यो संवसारांतली गोवायकी. जेजूक गोवाय दिवपी, जेजूचे साक्षीदार जायते जाण आसात. पूण ह्या साक्षीदारा मदें, हे गोवाया मदें पयली गोवाय जावन आसा जेजूची आवय सायबीण माय बाग्यून आंकवार मारिया. कित्याक हांव म्हणटा ती पयली गोवाय म्हूण? जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत पयल्या आवेस्वरांत जुवांव शुभ वर्तमानकार आपलें शुभ वर्तमान बरयतना ह्या शुभ वर्तमानाचे सुरवेकूच तो अशें म्हणटा, ओरोंबाक सोब आसलो, सोब देवा सोबी आसलो आनी सोब देव जावन आसलो. सोब्द म्हणजे उतर. आनी हो सोब मनीस जालो म्हणटा तो देवा सोबी आसलो, तो देव. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत पयल्या आवेस्वरांत देवदूत गाब्रियल ह्या आंकवार चेडवाशी बाग्यून आंकवार मारेशी ओ मारयेशी वेता. देवाचो संदेश घेवन, देवाचो शब्द घेवन नोमान मारये म्हणून तिका नोमान करता आनी सांगता, तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा. आनीक मारयेन समजून घेतोच आनी ओय म्हणटोच देवाच्या उतराक, जो ओरोंबाक सोब आसलो तो सोब जावन आसलो देव, तो देव देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान देंवता, तिच्या कुसव्यान रिकता, ती गोब संभोवता पवित्र आत्मेचे सक्तेन, पवित्र आत्म्याच्या बळान.
आनी म्हणूनच पयलें कारण ती जेजूची पयली गोवाय. 9 म्हयन्यां तिका आपल्या कुसव्यान सांबाळल्या उपरांत ती तिका जेजूक जल्म दिता आनी आपल्या हातान घेता. जल्म दिलोलो तो पूत, तो भुरगो जो अरंबाक सोबत आसलो तो देव जावन आसलो तेच देवाक ती आपल्या हातान घेता. भुरगो कसो ताका जेजूक आपले उटयेन आपले वेंगीन खेळोवन खावून वाडयता. आनी म्हणूनच सायबीण माय जेजूक देवाच्या पुताक सोडवंडाराक पयली गोवाय. हो जेजू सोडवंडार मनशा खातीर आयलोलो तो सोडोवचे खातीर आयलोलो तो कश्टवतलो सोडवंडार. आपल्या कश्टा आनी मरणा वरवीं तो पोरचेक सोडयता. आनी ह्या जेजूच्या कश्टांक आनी ह्या जेजूच्या मरणांक ती गोवाय. जुवांवच्या शुभ वर्तमानांत 23व्या वस्परांत आमकां अशें मेळटा. कुर्सामोळी जेजूची आवय आनी हेर उस्तुरी आसली. तोस मोगाळ बाबा भयणानो सायबीण माय जेजू सगल्या जिवितान तिणें अणभवलो आनीक म्हणूनच ती पयली गोवाय. बाबा भयणानो सुरवेका म्हणू कोण तो गोवाय खरो गोवाय जो खूद आपल्या दोळ्यांनी पळयता तो, खूद आपल्या कानांनी आयकता तो, खूद ते घडणेंत हाजीर आसा तो. आमी जेजूक सायबीण माय भाशेन गोवाय जावंक आमकां उलो. आमी हे 9 दीस वेगवेगळे भाशेन गोवाय जावं येता. ह्या आमच्या धर्म प्रांताच्या तुमी म्हजे गोवाय ह्या हो माताळो दवरून आमी वेगवेगळी भाशेन गोवाय जावं येता म्हूण आमी नियाळीत आयल्या. पूण आज खेरीत भाशेन आमकां जेजूक गोवाय जावंक सायबीण माय जावन आसा न म्हणून. म्हणटच पयले सुवातेर मोगाळ बाबा भयणानो आमी तिचे भाशेन जेजूक गोवाय जावन देवाचें उतर आमच्या जिवितान घेवंक जाय आनी तें जिवंक जाय. तिणें देवाचो संदेश घेतलो, मानून घेतलो आपल्या जिवितांत आनी जेजू तिच्या कुसव्यान रिगलो. आमकां देवाचें उतर परगट जाता तेन्ना, आमी देवाचें उतर वाचता तेन्ना, आमी नियाळटा तेन्ना आनी खंयचेय घडीतांनी आमकां असो संदेश त्या घडीतां वरवीं पावता तेन्ना, हो परगट जाता तेन्ना तो आमी घेवंक जाय जिवितांत आनी जिवंक जाय. तेन्ना आमी गोवाय जाता. दुसरे सुवातेर सायबीण माय जेजूची गोवाय कित्याक जेजू भाशेन ती जियेली. कशी तिणें सेवा केली. जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुले, पौर्जेची सेवा वेगवेगळे भाशेन केली. सायबीण मायनूय सेवा केली. जेन्ना आमी आमच्या जिवितान जेजू भाशेन वो जेजूची आज्ञा पाळून आमी दुसऱ्यांची गोरचेवंतांची सेवा करता तेन्ना आमी जेजूक गोवाय जाता. तिसरे सुवातेर जेजू तिचो पूत
बापाची खोशी ताणें सदांच केली. बापाची खोशेक तो सदांच आयतो आसलो. ताचे भाशेन सायबीण माय जेजूची आवयन बी सदांच देवाची कुशेक राजी जाली. नव्यान लुकाचे शुभ वर्तमानांत आमकां खबर मेळटा ती पयल्या आवेस्वरांत जी लग्नाक तयार जाताली आपली येवजण घेवन आसली, पूण देव आपणाची खोशी तिका उक्ती करता, आपली येवजण तिका उक्ती करता, तेन्ना ती आपली येवजण आपली खोशी फाटीं दवरता आनी देवाची खोशेक राजी जाता, देवाची येवजण मानून घेता. बाबा भयणीनो, आमचे जिवितांत देवाची खोशी पयली दवरून आमची खोशी आमच्यो येवजण्यो फाटीं दवरून आमी देवाची येवजणेक देवाची खोशेक राजी जाता तेन्ना सायबीण माय भाशेन आमी जेजूक गोवाय जाता. सोबेनूय जेजूक साक्षी दिवंक सुरवेक हांव म्हणो दोन भाशेचे साक्षीदार म्हणून, एक फोटी गोवाय दिवपी, फोटी साक्षी दिवपी, एक खोरी गोवाय दिवपी, सोत उलोवपी. खोटी गोवाय दिता ताका दुसरो विकतो घेता, ताका दुडू दिता वो आनी कितें दिता वो कितें बासायता. खोरी गोवाय दिता ताका कोण कांयच दिना. आनी खोरी गोवाय दितना, खोरी साक्षी दितना जायते पावटी ह्या साक्षीदारांक, ह्या गोवायांक सोंसचें पडटा. आमी जेजूक गोवाय दितना, आमी जेजूक साक्षी दितना आमकांय जायते पावट सोंसचें पडटलें. सायबीण मांयकूय जायते सोंसचें पडलें. सायबीण मांय भाशेन आमी जेजूक सदांच गोवाय जावंक वावरुया. आमचें बळ, आमची सोबती तोच जावन आसा जेजू. आतां थोड्या वेळान हे मिसांत तो आमकां आपलीच मास रोगो दिवन आमचें बळ, आमची सोबती जातलो. ताका गोवाय दिवंक. Pormeswara Vardhana Somestani Betochi Pormeswara Vardhana Somestani Betochi No paso so म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हजें आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोडपुदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यान आमचे मनशा सोयंब घेतलोल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सोर
वंडावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरूंक पावूं हें आमी मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंडिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्मेची कुरपीन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपली कुशेन कोश्ट मरोन सुसुकवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परींचे वोण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोळराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. ये म्हज्या उगडासाक करात.
मावार्ताचो गूट परगोटुया Jesu melo, Jesu জীবন জ্বালা, Jesu নবিয়ারে তলো, Jesu melo, Jesu জীবন জ্বালা, Jesu নবিয়ারে তলো. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा हाके प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बागयून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी आनी मोठवाशी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कोर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. बागीवतांक वार मारी भलायकेचे सायबिणी सांगाती सांजे तिचो पोती बागीवन दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपोद्वेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. सायबीण माय भाशेन जेजूचे आवय भाशेन आमी जेजूक गोवाय जावंक वावुरतले म्हूण जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक आमी भास दिवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो निराश आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेनोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर.
देवाचे शिडे शिडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. E debate shiri, outro chiso, mariso put. Zoshi, saibin mai, pagyontan kwar Maria, chiso gowai zali, आम्ही गोवाय जाऊं तोच आमचें बोळ जावन येता. भावार्थान आनी सगळी तयारी ताका घेवंक फुडें सोदता ती सुबाकी. सुम्या तुवें म्हजें भितोरचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसाक जल्मल्ली बागयुंत आंकवार मारिया आख्ख्या संवसाराचो बरवंसो आनी मनशाचे सोडवणेचे फांते म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश बरी काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक उतरेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोरवंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जिवंक समेस्त मनशांक फावो कोर म्हूण आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगल्यांक तुमकां सायबीण मांयचे जल्माची खुशाल भरीत आनी तिच्या आशिर्वादान भरलेली परब हांव आवडयतां. तशेंच सगल्या आवयांकूय हांव
परबीं दिता. दुसरे सुवातेर हांव दिनवासतां आमचो भाव मॅक्विन पेरेरा आनीक फ्रेझर मोनीस. 9 दीस मॅक्विन पेरेरान हे नोवेनाचे आनी परबेचे शुटींग काडून मागीर ते एडिट करूंक फ्रेझरान आदार दिवन युट्यूबाचेर घालून आमचे परजेक पावोशें केलें. तुमकां दोगांयकूय देव बरें करूं आनी सायबीण मांयचो तुमचेर आशिर्वाद पडूं. दुसरे सुवातेर आमचे बाय सालोमी आनी बाय रेना दोगांयनी वाजोवन आनी गावून बरे भाशेन नोवेनाच्या दिसान आनी परबेक भक्तीन वांटो घेवंक आदार दिलो देखून तुमकांय देव बरें करूं आनी तुमचेर सायबीण मांयचो आशिर्वाद पडूं. आनी हेरांनी आदार दिल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सायबिणीचो आशिर्वाद मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोद पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात. सायबीण मांय भाशेन जेजू कोवाय जावं जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक T51 पेज 225. Subagi tu akbar mare, subagi tu neba mate, sorga pritume chaleva, tuche koshe samar doloi, sorga pritume chaleva, tuche koshe samar doloi, zane duka pritin rotsli, taka tuve sohmadloi, tori opono chapani, angwage tu nide kadi, tori opono chapani.